तुम्ही जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज रुजाय सायबिणीचो नव्यानाचो चवथो दीस. आमकां जिविताच्या सगळ्या पावंड्यार भेदभाव दिसता. आमी आयच्या तेसान कांय पावंड्याचेर नियाल केलेलो आसा. फॅमिलींत, स्कॉलांनी, कुर्तरांनी, समाजान आनी दर एका मनशा मदें भेदभाव. मारयेन केन्नाच खंयच मदें भेदभाव करूंक ना. ना म्हूण तिणें आपल्या पुताक असली शिकवण दिवंक ना. आमी भेदभाव करूंक मनशाची प्रतिश्ठा दाखयता. तर आमी मारयेच्या पावलांनी चलूंक तिची देख घेवन सगळो भेदभाव पयसावून मनशाची प्रतिश्ठा उखलून दवरूंक ह्या मिसान मारया वरवीं जेजू लागीं मागुया. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवान आमकां सगल्यांक रुचल्यांक आमचे मदें तरेकवार भासांचो वेगळो चार आसा, पूण देव केन्नाच भेदभाव करिना. तूं व्हड, तूं धाकटो, तूं शिकलेलो वा तूं नेणार हे भाशेन केन्नाच पळयना. अदीक जाल्यार जे कोण भायर आलेले आसात तांचे सवे किरीत हुस्को दाखयता, तांकां आपले वेंगेन घेता. आयचो विशय आमकां सांगता भेदभाव पयसावन मनीस मनशाची प्रतिश्ठा उखलूंक दवरूंक आमकां उलो केल्लो आसा. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना हें देवाचें सैम आमी आपणाक वावरुया. सगळीं आमी एकामेकाची भाव भयणां हें समजून घेवन आमचे मदें, आमचे फॅमिली मदें, आमच्या कचेरी वो समाजान जो भेदभाव आमकां दिसून येता तो पयसावंक आनी खरी भाव भयण कशी जिवंक आमकां कृपेन भर म्हूण मागुया. आनी आमचे मागणी देवाक पावशें करूंक सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत बागेन सुदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर, सोमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थया वगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आयचे मीस दिनवासणीच्या मनान भिडिता जोवन फेर्नांडीस, देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तशेंच दिनवासणीच्या मनान मीस भिडिता रमेश आनी शेरोन, तशेंच दिनवासणीचें मन घेवन मीस भिडिता मेरी पिंटो. ही तिनूय इंदेसांव आमी तेग पाद्री करता तेन्ना देवान तांचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. तांची चिंतलेलीं कामां जाल्यार पुरो म्हूण आमी मागुया. सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, दोगुणीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणीं आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सर्व आमचीं पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता. सस्नाच्या सस्ना. आमेन. जॉनास प्रवाद्याच्या पुस्तकार वेले वाचो. सोर्बेस्पोराचे उतर आमी ताच्या पुताक जॉनासाच्या कानार अशें सादले. ऊठ आनी निवेचे
त्या व्हडल्या शारान वच आनी ताचे खोटेपण मोजेशी पावला म्हूण तांकां साद घालून सांग. सोर्बेस्पोरा मुखायलो पयस सोरून जोनासान त्रासिसाक पळोवन वचूंक चिंतालें. तो जोसपाक देंवून गेलो आनी थंय ताका त्रासिसांक वचपाचें एक तारूंक मेळ्ळें. सोर्बेस्पोरा मुलखालो पयस सोरून वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करूंक ताचे बरोबर त्रासिसांक वचूंक तो तोरवार सोडलो. पूण सोर्बेस्पोरान दर्यांक कोर वारो सुटचो सो केलो आनी तुफान इतलें व्हड जालें की तारून फुट्टा शें दिसतालें. तारवोटी भियेले आनी जोण एकल्यान आपआपल्या देवाक उलो मारूंक आनी तारवाचो बार उणो करूंक ताणें आपलो माल दर्यान उडयलो. जोनास सोकला तारवाच्या तोळान गेल्लो आनी थंय आड पडून न्हिदेन बोरमेळटालो. ताचेशी येवन कोपितान म्हणलें, तूं न्हिदून आसाय तें कितें? उठ आनी तुज्या देवाक उलो मार. घोडये तो आमचो उगडास करीत आनी आमकां वाचोयत. तेन्ना ताणें एकामेकाक म्हणलें, हें वायट आमचेर उपरासूंक गुन्यांवकार कोण तो पळोवंक सोदती घालुया. म्हणटोच ताणें सोदती घायल्यो आनी सोट जोनासाक पडली. तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, तुजो धंदो कितें? खंय थावन आयलाय तूं? तुजो गांव खंय आनी तूं खंय लोकांतलो हें सगलें आमकां सांग. ताणें जबाब दिलो, हांव एक हेरबेवोन दर्या आनी प्रितूम रचयता. त्या सोर्बेस्पोराक सोर्गीच्या देवाक हांव भोसतां. हें आयकूंक तोरवोती भिरांतीन कांपले आनी ताणें म्हणलें, तर तुवें कितें केलाय? तो सोर्बेस्पोराच्या हातांतलो सुटूंक सोदतालो म्हूण तांकां कळ्ळें, कित्याक ताणेंच ताका अशें सांगलोलें. तेन्ना ताणें म्हणलें, दर्या आमकां तोंड जावंक आमी तुका कितें करचें? कारण दर्या ओदीक आनी ओदीक उचांबोळ जाता. ताणें जबाब दिलो, म्हाका दर्यांत उडयात आनी तेन्ना दर्या तुमकां तोंड जातलो. कित्याक म्हज्याच गुन्यांवाक लागून तुमचेर हें मोदें उपरासलां शें म्हाका दिसता. तोंडेक पावूंक तांतींतल्यान भायर घालूंक ताणें, पूण सगल्या निर्फळ कित्याक दर्या ताका ओदीकूच उसांबोळ जातालो. तेन्ना ताणें सोर्बेस्पोराक उलो मारलो आनी म्हणलें, सोर्बेस्पोरा, ह्या मनशाच्या प्राण काडूंक आमी मरूंक निर्मू नाका. ह्या निर्मोपराधी रोगताच्या गुन्यांवकाराक आमकां करूं नाका. कित्याक तुका बरें दिसलां तशें तुवें केलाय. आनी जोनासाक धरूंक ताणें दर्यान उडयलो आनी दर्यान नव्या तोंड जालें. हें पळोवन ते सोर्बेस्पोराक भियेले आनी ताका एक येवन भेटयलो आनी आंगवणी केल्यो. जोनासान गिळून सोर्बेस्पोरान एक बोव व्हड मासली तयार केली आनी जोनास 3 दीस आनी 3 राती ते मासलेच्या पोटान उरलो. सोर्बेस्पोर मासली कोडे उलयलो आनी मासलेन जोनासाक पोटांतलो वेळो ओंकोल्लो. देवाचें उतोरें. देवाचे बडोपकार.
ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हजो जीव सोर्बेस्पोरा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. सोगली म्हणुया, म्हजो जीव सोर्बेस्पोरा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. म्हज्या दोलदीरपणांत हांवें सोर्बेस्पोराक उलो मारलो. ताणें म्हाका जाप दिली. नोरक्याच्या प्रांतान हांव आसलो, थंयतावन हांवें उलो मारलो आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलो. जबाब: म्हजो जीव सोर्बेस्पोरा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. तुवें म्हाका कोंडान दर्याच्या पोटान शेवटिलो. म्हज्या भोंवतणी उदकाचो लोट तुजे ओसान तुजी लारां तुजी वयर वेताली तशीच वेताली. जबाब: म्हजो जीव सोर्बेस्पोरा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. आनी हांव अशें म्हणटालो, तुज्या दोळ्या मुखावेलो तुवें म्हाका काडून उडयलो. असो आतां हांव नव्यान तुज्या पवित्र मंदिराचे दोळे घालून पावयतलो. जबाब: म्हजो जीव सोर्बेस्पोरा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. भितरल्या भितर जेन्ना म्हजो जीव विरून वेतालो तेन्ना सोर्बेस्पोराचो म्हाका उगडास जालो आनी तुज्या पवित्र मंदिरान तुजेशी चडून गेले म्हजे मागणे. जबाब: म्हजो जीव सोर्बेस्पोरा तुवें फोंडांतलो भायर काडलो. शिवर्तमानाक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू कोसाक लावंक एका धर्मशास्त्र्यान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका जाप दिली, समृद्धीन कितें बरयलेलें आसा थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो प्रतिपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचून जेरुजालेमांत देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नागोवण्याच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसलें तितलेंय काण घेवन ताका गाय पडसर मार घालो आनी ताका अर्दो मेल्लो सो सांडून ते पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एक याज्ञीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवी तेवशिल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरून फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामारिकार तेवशिल्यान वेताना ताचे सरशी पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुचुले दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले.
ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एका खानावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खानावळीकाराक दिले आनी म्हणे, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितर कोणें आपूण चाकराच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताचे थंय दया केली ताणें. जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावणीनो, मडगांवचे फिरगोचेन वावर करता तेन्ना एक आवय म्हजे सुरी आयली आनी तिचें कंप्लेन, फादर हे म्हज्या चेड्याक सांग जोडटा ती जोड बेश्टीच वगडायनाका म्हूण. कितें करता तो सांजचो वेता, मोडटा आनी येता. कितें करता? सोरोप येता ना, जुगार खेळटा ना, कोणा हे वाटेन ते वाटेन बेश्टोच भोंवता ना, बाराचेर वयता बरें बरें जेवण खाण घेता ना. तर असलें कांयच ना जाल्यार कित्याक तो तुजो भुरगो पयशे मोडटा, तो त्या गांठ्यांक पोसता? हें तिचें उतर जालें. तो त्या गांठ्यांक पोसता. आनी जेन्ना हो भुरगो म्हाका सदांच मेळटलो, बरे गुणाचो भुरगो, तो एका दिसा प्रेयर रुमांतलो भायर सदांच म्हाका मेळ्ळो आनी ताचे लागीं एक भासाभास करूंक लागलो. आनी ताका विचारलें, सांजचो तूं कित्याक भायर सरून वेताय घरांतलो? आनी तो म्हणूंक लागलो, स्टेशन रोडार तुमी मडगांव पावल्यांत आसतलीं. स्टेशन रोड आसा, थंयसर जायतीं गरीब लोक आसा आनी कितें भाशेन जे कोण नासले वाटसूर थंयसर ते रावतात आनी ते वाटेर सांजेच्या वेळार ते बसून नासतात. आनी हो भुरगो कितें करी, वेताना सांजचो आयलो, कामाक थावन आयलो, आपली च्या मारली, भायर सरता तेन्ना गाडयाचेर वेतालो, ती जावन ऑमलेट पाव घेतालो, पोतयांत घालतालो, स्कुटरी धरून ते वाटेन घेतालो आनी जी कोण ताका भेट्टालीं तांकां एक एक दितालो आनी ते ताका ती बाब म्हणटाली. आनी ताका विचारलें, हें करून तुका कितें मेळटा? तो म्हणटा, एक खुशालकाय मेळटा. थंयसर कसलीं कसलीं मनशां तीं जाणा तूं? आपूण जाणा म्हणटा. केन्ना केन्ना तांकां दोतोरागेरूय आपूण घेवन गेला. केन्ना केन्ना तांकां तांचे बरोबर धाकटुले प्रोग्रामूय केल्यात. जेन्ना क्रिसमसाचो सुवाळो जाता वा इस्टर जाता, कसलेंय फंक्शन आसता, केन्ना केन्ना प्रोग्रामूय केल्यात. आनी भाशेन जायत्यो वस्तू सांगूंक लागलो. भाव भयणीनो, एक कोरणी तो करता, तो एके भाशेन पळयता, ताची आवय दुसरे भाशेन पळयता. आवय पळयता, तो पयशे वगडायता, ती गांठी, ती बायलीं, पूण तो न्हू, तो म्हणटा ती मनशां. तांकां गरज आसा, एक गरज हांव ती पुराय करून वावुरतलो. हें ताचें मन. आयचो विशय आमकां हेंच सांगता, सगलो भेदभाव पयसावन मनीस मनशाची प्रतिश्ठा उखलून दवरूंक माये वरवीं जेजूक लागीं रावया. एके भाशेन आमकांय गडास केला, भेदभाव करप न्हय, पूण जाता जाल्यार सगल्यांक आमी एकठांवपाचें, सगल्यांचे गरजेक आमी पावचें आनी भाशेन जें जेजूचें सैम आसा तें आमी पसरावचें. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारता. जेजूक एक विचार केलो, गुरुजी सासणाचें जिवीत जोडटो जालो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आनी जेजू ताका समर्थीत कितें बरयलां तें विचारता. आनी हो मनीस ताका सगलें स्पश्टपणे सांगता, सगल्या तुज्या काळजान, पत्म्यान, बोडान, मनान दोनूय देवाचो मोग करचो, तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो करचो. आनी जेजू ताका तशेंच करूंक सांगता. पूण पवित्र पुस्तक सांगता, आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक विचारलें, तर म्हजो पेलो कोण? आनी जेजू ही ओपार ताका सांगता. आनी ओपारीन खेरीत आमकां नियाळ करूंक मेळटा तें म्हणल्यार, थंयसर एकलो जेरिकेक वचूंक जेरुजालेमांतल्यान भायर सरलेलो, ताका चोरलो, ताका गायाळ केलो आनी ताका थंयसर जुळयलो.
नागवण्यांनी जें कितें आसलें तितलें ताका ताचे लागीं लागचें काडून व्हेलें आनी असल्या वेळार त्रिसूर एक यादीक पावता. यादीक देवाचो म्हणयारी, देवा आनी मनशा मदें संबंद जोडपी, देवाचें रूप आपल्या कोरण्यांनी आपल्या उतरांनी मनशाक कडून दिवपी. आनी थंयसर एक देख तो आमकां दिता म्हणल्यार एक भेदभाव करता. हे मनीस कोण म्हूण जाण कोण, ताका हांव हात लावचो ना आनी तो कुशींतल्यान वेता. दुसरो येता लेवीत, ताकाय मान आसलो त्या काळार. असल्या मान आसलेलो मनीस देखून ताका पयसायता, म्हाका कित्याक पडला, हांव व्हड मनीस, म्हाका हाचें पडोंक ना, ताका सोडलो तो गेलो. तिसरो येता सामारिकार. आनी त्या काळार सामारिकारांक भायर आयताले, समाजांतले भायर आयताले, तांकां किकोन करताले, तांकां धूळ कशें लेखताले. आनी असल्या संदर्भांत आसतना देखून हो सामारिकर पवित्र पुस्तक सांगता ते भाशेन एक वाटसूर सामारिकार तेवशिल्यान वेतना ताचे सुरशी पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुरचुरे दिसले. दुसरे आमी पळयता, तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले. तिसरे आमी पळयता, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एक काणावणीत व्हरून ताचो परामोस केलो. आनी चवथे आमी पळयता, दुसऱ्या दिसाक ताणें दोन दिनार काडून कानावडी दिले आनी ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगणें जाल्यार जायत जाल्यार परत हांव येता तेन्ना फारीक करतलो म्हणून सांगली. एक भासावण येयली. जो मनीस भायर आयलोलो तो आमकां देख दवरता. कोण एक गरजेवंत आसा ताका आमी पावोवची गरज. तो वेळ भेदभाव करपाचे न्हू. तो वेळ हाणें म्हाका वायट केलां वो आनी कोणाक वायट करता तसलें पळोवपाचो न्हू. तो वेळ हो व्हड मनीस वो ल्हान मनीस तें पळोवपाचो न्हू. तो वेळ एका गरजेवंताक त्या वेळार पावपाचो. आनी हो मनीस हो सामारिकार ताका ते भाशेन पावता. आनी जेन्ना जेजून ताका विचार करतल्याक विचारले, कोणें आपूण चोराच्या हातांत सापडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? आनी म्हणलें, ताचे सवे दया केल्या ताणें. आनी जेजू म्हणटा, वच आनी तुंय तशेंच कर. आयज दर एकल्याक म्हाका आनी तुका असलो भेदभाव पयसावन एकामेकाचो पेलो जावं एकामेकाची आदाराची जावंक आमकां उलो केल्लो आसा. भेदभाव सगल्यांक दिसून येता. पयले सुवातेर भेदभाव म्हजेच भितर. जायते फावट हांव तितलो गुणांनी बरो ना, दुसरो बऱ्या गुणांनी परजळटा. रुफाटें दुसऱ्या लागीं तितलें जायना, हांव तो बरो आसा. हारी भाशेन आमचेच भितर एक भेदभाव. म्हज्यानी शिकूंक जाता, दुसऱ्यांनी जायना, दुसऱ्यांनी शिकूंक जाता, म्हज्यानी शिकूंक जायना. आनी असलो भेदभाव मनांत आमी आपणायता तेन्ना आमची वाड जावंक पावना. आमी फकत कंपेर करूंकूच उत्ता. तो व्हडलो, हांव धाकटो, हांव व्हडलो, तो धाकटो. भाव भयणीनो, असल्या संदर्भांतली भायर सरची गरज आसा. जावं आमचो भेदभाव आमचे फामिलींत. केन्ना केन्ना घरांत मालगडी आसतात. आवय बापूय एकाच भुरग्याचो ओदीक घोडे एकाच भुरग्या सवे ओदीक मोग दाखयतात. जावं घोडे भुरगीं आपल्या आवयकूच चडशी चिटकून आसतात, बापायचेर विसर घालतात. आनी भाशेन जायते भेदभाव आमकां दिसून येतात. आयज आमकां उलो खेरीत भाशेन देवान रुचल्यान ते सुवातेर आमकां वोंपल्यान ताका खेरीत कारण आसा. भेदभाव करून ताका पयसावप हाका आपणावप तसलें न्हय. सगळीं भाव भयणां म्हणटूच ह्या वेगळो चारांत आमी एक चार बांदपाची गरज आसा. जावं भेदभाव आमच्या इस्कॉलांत थोड्याक शिक्षकांक अमकींच भुरगीं एकदम लायक, थोड्यांक जांचे लागीं शिकूंक जायना तांकां म्हणटलीं भोटीं आनी भाशेन नांवां दितलीं. कोणाक शिकोवण जाता तांकां गोडी म्हणटलीं तुमी बरीं भुरगीं. बरो कोण वायट कोण त्या वेळार कळना. जेन्ना मनीस वाडटा, इस्कॉलांतलो भायर सरता, बरो वावर करूंक लागता आनी आपल्या जिवितांतल्यान बरीं फळां दिवंक पावता तेन्ना मनशाचें मोल कितें तें समजूंक पावता. म्हणटूच असलोय भेदभाव शाळांत आमी पळयता. भेदभाव आमी पळयता आमच्या वावराचे सुवातेर. कोणाक घोडे बरो वावर दिल्लो आसा, कोणाक घोडे जाती कातीक लागून भेदभाव केल्लो आसा, कोणाक शिकपाक लागून भेदभाव केल्लो आसा. केन्ना केन्ना कोचेरीन पिवन म्हणल्यार तो थर्ड क्लास अशें आमी केन्ना चिंतता.
भाव भयणीनो आयज आमकां उलो सगळीं एकाच वावरान बिसोड जाल्लीं आसा आनी एक जावं एक क्लार्क वो पिवन जावं वो एक अधिकारी जावं तें काम ताका दिल्लें आसा म्हणटूच तें जबाबदारेन करपाची दर एकल्याची जबाबदारी थंयसर भेदभाव करपाची ना आयज तर आमी म्हणलें एक पोदेर ताका दर्जोच ना अशें म्हणलें जाल्यार आनी त्या पोदेरान तर पोंड हें करपाचें बंद केलें फाल्यां आमी वयपाची पडटली तो एक वावर करता समाजान तो गरजेचो वावर केन्ना घोडे म्हणलें आनी कसलें एक प्रोफेशन आमी घेतलें आनी म्हणलें तो असलो मनीस तो तसलो मनीस आनी ताका नाकारलो आनी तेणें काम सोडलें जाल्यार आमकां तें लागू जाता म्हणटूच चतराय आमी धरची भेदभाव करचे परस एकामेकाक आमी आपणावची कसलोय वावर जावं कसलोय संयम जावं कसलेय संदर्भांत आसूं देवान रुचल्यांत म्हणटूच बरोबर जीव बरोबर ही वाट दाखोवंक बरोबर पावलां पावलां मारून हे सर्गीचे राज ह्या संवसारांत अदीक आमी निर्माण करूं भाव भयणीनो आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना कितें भाशेन मागुया देवाचें सैम आमकां उक्तें जावं तातूंतल्यान एक सारकें देव सगल्यांक पळयता तेच नदर आमकांय मेळूं आमचे मदें तरेकवार भासाची मनशां आसात जीं व्हड ल्हान गिरेस्त गरीब शिकणार वा नेणार तरेकवार भासाची आनी असलें सगळें एकाच नदरेन आमी पळोवचें आनी ती नदर म्हळ्यार देवाची नदर जावं दी देवान म्हाका रचला तसो दुसऱ्याक रचला देवान दुसऱ्याक रचला तसो म्हाका रचला आनी हे जाणविकायेन जेन्ना आमी वाडटलीं दुबाविरेत आयचो विशय सांगता ते भाशेन मनशाची प्रतिश्ठा उखलून दवरूंक आमी वावुरतलीं आनी दुसरें म्हणल्यार एकामेकाच्या आदाराक आमी पावचें केन्ना केन्ना बरे गूण दिल्यात व्हडपण भितर सरता केन्ना केन्ना अधिकार भितर आमकां मेळ्ळा पदवी भितर सरता पूण जो कोण सगळें आसून खालतीकायेन ल्हानविकायेन जियेता देव ताका वयर काडटा इतिहास गोवाय आसा आमच्या आदल्या करारांतली आमकां मेळटा आमचे सांत भक्त आसात तांच्या जिवितान आमकां पळोवंक मेळटा सरभोंवती आमची जायतीं मनशां आसात जीं आमकां आवडटात तांच्या जिवितांतल्यान पळोवंक आमकां मेळटा कितलोय व्हड जावं ल्हानविकायेन कालतिकायेन चलतलो देवा मुखार मनशा मुखार वयर आसतलो आनी हे भाशेन चलता तेन्ना दुबाविरेत मनशाचो दर्जोय वाडटा त्याच बरोबर दुसऱ्याचोय दर्जो वाडोवंक आदाराचो जाता आयच्या मिसान फाटो घेता तेन्ना असलें मौन आमी आपणावंक पावूं भेदभाव पयसावन मनीस मनशा कुडाची प्रतिश्ठा आमी उखलून दवरूंक पावूंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मागुया सगळीं उबी रावया आमची मागणी आनी आवडे ह्या वेळार देवा मुखार धरुया पाप साहेबा खातीर ह्या राजनिकान आनी मोटवाशा पासत मागुया जेजूच्या कार्या फुडें वतना कसलोच भेदभाव ते करिना जावं आनी उसरी शिकोवण ते सदांच आपल्या वावरांतल्यान लोकांक दिवंक पापाचो आदार मागुया सरकारी वडिलां पासत मागुया आंकवार मारयेचे मजतीन जेजून तांचे मनान उजवाडोन आनी तांणी सगळ्या एका समाजाचे समजून भेदभाव करिनासतना सेवा करूंक तांकां कृपा मागुया मागुया आम्हा सगळ्या वाडलेल्या पासत
भुरगीं वाडटा आनी करता जें कितें तें पळयता तर आमी व्हडल्यांनी तांकां बरी देख दिवं. भेदभाव करप ही वायट संवय ही तांकां आमच्या कोण्यांतल्यान शिकोवन आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया. Donia deva, aigam sodano, mukti podan, marta ulo. सेंट तुमी समुद्रांतल्या दर एका वांगड्या पासत मागुया. भेदभावाचे सोयीक जायते आमचे मुखार येता पूण आमी ह्या सोयगाक ना म्हणून सगळ्यांक एक तरेन वागूंक तुजो आदार मागतना दर एका आमच्या समुदायाच्या वांगड्याक फुडें वचपाची बरी भलायकी मागुया. Donia deva, aigam sodano, mukti podan, marta ulo. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार धरुया. दयाळ बापा, काल तिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरली आनी ती स्विकार करूं म्हणून आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. निर्मोल भेटून त्या सोऱ्याची सौम्या जेजून ती गोडलोली तांचे कोण आपले मासरोगो ताणे पोसूंक आमच्या आत्म्या एक बोट करून जेजू बोडी आमच्या काळजांची भेट करता. बाबा मागून घे कोणे तुझ्या मानाक समोर पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, बागेन फ्रांसिसान जेजूच्या क्रुसाक कटकोटीत मोगान वेंग मारली, त्याच क्रुसाचो गूट समोरून आमी तुका ही देणी भेटयता आनी आमचीं काळजां मोगान लासून आमचे दिसपट्टे जिणेंत क्रुसाक वेंग मारूंक आमकां बोड दी म्हूण मागता. त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव, जिव्या बावळतान ताच्या पुनर्जिवंतपण परगट्टांव, तीर बरवशान ताच्या मोहिमे तेण्याक उतरेकतांव. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Utsorgi tuka, sui
बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कोराराची हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतली हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो जगुया सौम्या जेजू आमी हो मुंडो खाता आनी एकाशीन पियेता तिथे पावटी तो वैभवान येसू आमी तुझे बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगात शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकुतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दुर्नदुतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुटपुंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरकेवर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतन राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोखत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
सगळीं बी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा जेजूचें जिवीत संपूर्णयेन आपलें करून बागेन फ्रांसीस क्रिस्ती जिणेचे नवसरणीक बळिश्ट आदार दिवंक पावलो. ह्या पवित्र संस्कारा वरवीं आमचें जिवीत शुभ वर्तमानाची शिकवणी पोरमणे मांडून हाडून आमी आमच्या पेल्याक जेजूच्या जिविताचो आरसो जावंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आयची मांडावळ केल्या सांत दोमिंग समुदाय तांकां आमचे खेरीत दिनवास. फाल्यांची मांडावळ करूंक आवर लेडी ऑफ पायटी समुदाय. कोणाकूय मिसां दिवंक जाय जाल्यार ताणें दिवं येता. आनीक 2 वा 3 मिसां उरल्यांत इंटेन्शन्स कोणाक दिवंक जाय ताणें दिवचें. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. रोजायचा बिणी आमचे पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्यो वासण्यो आमकां फावो जावच्यो. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कुडयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कुश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येतान राजपूत चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आदार सदां काल आसूं आमचे थंय.